अध्यायी 25 पवित्र स्थान आणि देवस्तुतेविषयी नियम. पवित्र स्थानाक दान. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, मुजे खातीर दान जमा करूंक इस्रायल परजेक सांग. हर एकल्यान उदार काळजान दिल्ल्या दानाक तुवें स्वीकार करचो. तुवें तांचे कडची स्वीकार करूंक जाय तीं दानां हीं: भांगार, रुपें आनी तांबें, निळशें, जांबळी आनी तांबडें सुतो, नाजूक सण, बकड्यांची लोंव, तांबडो रंग दिल्लें बकऱ्याचें चामडें, हाश चामडें, बाबूल रुकाड, दिव्यांक तेल, माखणेच्या तेलाक आनी परमळीक दुंपाक सुगंध द्रव्यां, एफोदाचेर आनी हरद्या पोतयेचेर बसोवंक गोमेद आनी हेर रत्नां, हांवें तांचे मदें वस्ती करच्याक तीं म्हाका एक पवित्र स्थान करूं. निवास आनी तांतल्यो सर वस्तू हांव दितलों त्या नमुन्या प्रमाणें तुमी तयार करूंक जाय. पेट आनी कृपासन. बाबूल रुकाडाची एक पेट करा. ती 2.5 हात लांब, 1.5 हात रुंद आनी 1.5 हात उंच आसूंक जाय. तिचे भितर आनी भायर आपुट्ट भांगाराचीं तगाड मार. तिचे भोंवतणी भांगाराची देग मार. भांगाराचीं 4 बोळीं कर आनी तीं तिच्या 4 पांयांक बसय. 2 बोळीं एका कुशीन आनी 2 बोळीं आनी एका कुशीन. बाबूल रुकाडाचे दांडे कर आनी तांकां भांगाराचे तगाड मार. पेट उखलून व्हरचे खातीर ते दांडे पेटेच्या 2 कुशींच्या बोळ्यांनी घाल. दांडे पेटेच्या बोळ्यांनी बसून आसूंक जाय आनी ते काडचे न्हय. हांव तुका दितलों तें सल्लें शासन तुवें ते पेटे भितर दवरूंक जाय. आपुट्ट भांगाराचें एक कृपासन कर. तें 2.5 हात लांब आनी 1.5 हात रुंद आसूंक जाय. कृपासनाच्या 2 पोंतांनी बसोवचे खातीर भांगाराचे 2 केरूब कर. तुवें ते पेटल्ल्या भांगारान करचे. एका पोंताचेर एक केरूब आनी एका पोंताचेर आनी एक केरूब कर आनी ते कृपासना सवें अखंड आसच्याक ताच्या 2 पोंतांक ते चिटकावन बसय. केरूबांचे 2 पाखाटे वयर उंचून दवरलेले आसूंक जाय आनी तांणी आपल्या पाखाट्यांनी कृपासनाक आडोस करूंक जाय. तांणी एकामेकाक फूड करून रावूंक जाय आनी तांचीं तोंडां कृपासनाचे कुशीन गुवलेलीं आसूंक जाय. कृपासन पेटे वयर बसय आनी हांव दितलों तें सल्ल्या शासन पेटेन दवर. थंय हांव तुका भेट दितलों आनी कृपासना वयल्यान सल्ल्या शासनाचे पेटे वयर आसलेल्या केरूबां मदल्यान इस्रायल परजेक म्हज्यो सर आज्ञा दितलों. समर्पणाच्या उंड्याचें मीठ. बाबूल रुकाडाचें एक मेज कर. तें 2 हात लांब, 1 हात रुंद आनी 1.5 हात उंच आसूंक जाय. ताका आपुट्ट भांगाराचे तगाड मार आनी ताचे भोंवतणी भांगाराची देग मार. 4 बोटां रुंदायेची पट्टी करून ताचे भोंवतणी बसय आनी ते पट्टेक भांगाराची देग मार. भांगाराचीं 4 बळीं कर आनी तीं पांयाकडच्या 4 कोनशांक बसय. मेज उखलून व्हरतना दांडे घालचे खातीर तीं बळीं पट्टेक लागून आसूंक जाय. बाबूल रुकाडाचे दांडे कर आनी तांकां भांगाराचें तगाड मार. तांच्या आदारान मेज उखलून व्हरचें. मेजा वयर दवरूंक जाय आशिल्लीं ताटां, गोबळे, बरण्यो आनी पिवनदानां पेटोवच्याक पिवन पात्रां कर. तुवें तीं आपुट्ट भांगाराचीं करचीं. तुवें समर्पणाचो उंडो मेजा वयर सदांच म्हजे मुखार दवरचो. दिव्या खांबो. आपुट्ट भांगाराचो एक दिव्या खांबो कर. तुवें तो पेटल्ल्या भांगाराचो करचो. ताचें मूळ आनी ताचें कांड, ताचे बोंगे आनी ताच्यो पाकळ्यो, ताचें सवें अखंड आसूंक जाय. ताच्या कुशींनी 6 फांटे आसूंक जाय. 3 एका कुशीन, 3 आनी एका कुशीन. पयल्या फांट्याक हरेकाक बोंगो आनी पाकळ्यो आशिल्ल्या बदामाच्या
फुला रुपाची 3 फुलपात्रां, दुसऱ्या फांट्याक हरेकाक बोंगो आनी पाकळ्यो आशिल्ल्या बादामाच्या फुला रुपाची 3 फुलपात्रां आनी अशें दिव्या खांब्याच्या 6 फांट्यांकी ती आसूंक जाय. दिव्या खांब्याक बोंगे आनी पाकळ्यो आसली बादामेच्या फुला रुपाची 4 फुलपात्रां आसूंक जाय. दिव्या खांब्यातावन विस्तारलेल्या फांट्याचे पयले जोडये पंदा एक बोंगो, दुसरे जोडये पंदा एक बोंगो, निमाणे जोडये पंदा एक बोंगो अशें खांब्यातावन विस्तारलेल्या 6 फांट्या पंदा एक एक बोंगो आसूंक जाय. बोंगे आनी फांटे खांब्यासोबे अखंड आसूंक जाय. हें सगळें पेटिल्ल्या आपुट्ट भांगाराच्या एकाच कुडक्याचें केल्लें जावंक जाय. ताका 7 दिवे कर आनी ताचे मुखार उजवाड पावचे खातीर ते ताचेर दवर. ताच्यो खात्र्यो आनी ताटल्यो आपुट्ट भांगाराच्यो कर. दिवा खांबो आनी ताचे बराबरच्यो सर्व वस्तू करूंक एक तालेंत आपुट्ट भांगार वापरूंक जाय. दोंगरार हांवें तुका दाखयल्ल्या नमुन्या प्रमाणें हें सगळें करूंक सत्राय घे.